मोगाच्या अष्टांदू आमी साडेकडच्या 32व्या आयतारांत भितर सरल्यात आनी आयतार आयच्या दिसाक आमकां विशयांत म्हणटा जें कितें गावूंक आनचोवूंक आसलेलें तें तिणें दिलें आनी आयचो विशय आमकां दर एकल्याक आमची जिवितांत उदार मनाची कालतिकायेची आनी एकामेका सोबेची हुस्को दाखोवंक आमकां ओलो मारता जाल्यार आयचें पयलें वाचप भाव भयणी आमकां दर एकल्याक उगडास करता तें म्हणल्यार एक विधवा आपल्या जिवितांत जें कितें आसा तें दुसऱ्याक ती दिता देखुनूच ताचें सदांच पेट ही जी आसा ती केन्नाच काली जायना कित्याक दुसऱ्याच्या उदारपणान भरलेली ती वस्तुरी आसता आनी आयच्या दिसाक शुभ होतो मनान आमकां एका विधवेची खबर आमकां सांगलेली आसा ती आल्लेलें आनी नाल्लेलें सगळें आपलें चिंतिनासतना हेच दोर पेटेंत घाता तेन्ना जेजू तिचें उदारपण वाखाणटा वय म्हज्या भाव भयणी दो आयच्या दिसाक हो विशय आमकां उदार जावंक दोर एकल्याक उलो मारता जाल्यार इल्लांशी नदर आयच्या वाचपाचेर घालतना आनी आयच्या विशयाचेर घालतना ल्हानशी घोडणी तुमच्या कानार सादोवंक सोदता एक पावटीकूय एक गिरेस्त मनीस असोच रस्त्यार चलतना खूब भिकारी बसून आसलेलेवूय ते भिकारी जेन्ना भीक मागताले तेन्नावूय भाव भयणी दो एका भिकाऱ्यान म्हणलेवूय म्हाका कितें तरी दी आनी हो गिरेस्त दादलो अशें म्हणूंक लागलोवूय हांव खूब गिरेस्त आसलेलो पूण हांव खूद आतां भिकारी कसो जालां पूण म्हज्या बाबा हांव तुका कांयच दिवंक शकना आनी तेन्नाचूय हो भिकारी म्हणूंक लागलोवूय पय तूं म्हाका कांयच दिवंक शकना पूण आयच्या दिसाक म्हाका दिसता तुवें म्हाका सगळेंच दिलां म्हणून कित्याक तुवें घडये दुडू खावूंक दिवंक ना पूण तुवें म्हाका भाव म्हणलो हेंच म्हाका पुरो दिसलें देखुनूच दिसता म्हाका सगळ्यांतलें व्हडलें देणें तुवें म्हाका दिलां तें म्हणल्यार तुवें म्हाका म्हजो भाव म्हणलो अमिशा भाव भयणी दो आज पयली वस्त आमकां ह्या आयताराक उलो मारल्ली आसा ती म्हणल्यार आमी सगळीं उदार जावं आज उदार जाताना थोड्योच वस्तू आमच्या गिन्यानांत घालूंक गरज आसा पयलेच सुवातेर आमी उदार जाताना जायते पावटी घडये आमचेच नांव जोडूंक उदार जातात जायते पावटी घडये आमचोच फायदो चिंतून आमी उदार जातात जायते पावटी घडये आमचें कितें बऱ्याक पडटा जाल्यार आमी उदार जावंक सोदतात पूण आयच्या दिसाक ह्या शुभ वर्तमान आमकां सांगलेलें आसा जेन्ना आमी उदार जातात तेन्ना आमचें चिंतून न्हय पूण दुसऱ्याचें चिंतून आमी उदार जावंक आमकां उलो मारलो आसा आयच्या दिसाक दुसरी वस्त ती म्हणल्यार जेन्ना आमी उदार जातात जें कितें आमचे लागीं थोडेंच आसा तें आमी दुसऱ्याक दितात तेन्नाच भाव भयणी दो आमकां देव आपल्या देण्यांनी भोत्ता हें आयची वाचपां आमकां कळीत करतात म्हणटच जें कितें आमचे लागीं इल्लेंच आसा थोडीच देणी आमचे लागीं आसात तें आमी दुसऱ्या सोबें वांटूंक आमकां आयची शुभ वर्तमान उलो मारता जाल्यार दुसरी वस्त ती म्हणल्यार जेन्ना आमी दुसऱ्या सोबें वांटात तेन्नाच घडये देव आमकां आपल्या देण्यांनी भोत्ता ही जावन आसा दुसरी वस्त आयच्या विशयान आमकां फावो जाता आनी आयचे दिसाक निमणी वस्त ती म्हणल्यार ही विधवा आमकां कळीत करता तें म्हणल्यार तिणी आपलें चिंतूंक ना न्हय म्हूण धर्मांत कोणाचें चिंतूंक ना पूण आपलो भावार्थ हे देवाचें घालून जें कितें आसा तें तिणी दोन पेटयेंत घातलें आज भाव भयणी दो आमचे लागीं कितें आसा तें देवा पासत आमी दिनात जाल्यार हो देवाक भेटयना जाल्यार कसलोच ताचो फायदो जावचो ना देखुनूच आमचे लागीं आसा तें देवाचें बरेंपण करूंक आमी देवाक दिवंक गरज आसा तेन्नाच आमी आमचो दोर आमचो भावार्ड सांबाळूंक पावतली जाल्यार आयच्या दिसाक मागुया आमी उदार जावंक आमचे लागीं कितें आसा तें आमी दुसऱ्या सोबे वांटूंक आनी खेरीतपणीन हेंच आमचें बरी देणी बरी गिरेस्तकाय आमी देवाक भेटूंक आमकां दीर आनी बोल ह्या आयताराक फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया